आज प्रेस घेवपाक म्हाका एक कारण जालें सडनली कितें आयकलें त्या प्रमाणे आज इंटरकाशी कितें गोंय येता तेंगेले आनी तांकां डुप्लिकेट ट्रॉफी जाय डुप्लिकेट कितें आय लीग जिखोन ओरिजिनल ट्रॉफी मुकोळ्या आय लीग जिखोन ओरिजिनल बट ट्रॉफी आहा तुम सगळे प्रेस जाल्ले सगळो लोक आहलो आख्खे आमगेले सपोर्टर आनी फुटबॉल मोगी आहले 10,000 मैच लोक पयले फावटी जाला 10,000 मैच लोक पयले फावटी फुटबॉला जाला खंय आमगेले ग्रावंडार राय आनी तितून लोक आनी ह्या टायमाचेर केन्ना जालो ना पयलीं जातालो पयलीं त्याची लागले माव सत्याचल ब्रदर्स आनी देंपो सालोंगार बी आमच्या पळय तेन्ना पयलीं लोक जाता ते भशेन पण ह्या तेंपार लोक जावले ना पूण ज्या दिसा राया पळय आमी येताय हे पळय इंटरकाशी कडेन ते दीस लोक जाला तितून लोक केन्ना जालो ना आनी सगळ्या लोकांक चोयला जे आमी ती ट्रॉफी जिखले प्रेसान चोयला आनी सगळ्या लोकांक चोयला जेन्ना आमी ती ट्रॉफी जिखल्या आमकां फेडरेशनाचो सेक्रेटरी येवन डेली सोन ट्रॉफी हाडिल्ली ही त्यो सेम ट्रॉफी हाडूं ना ज्या गेमी आहा सेम ट्रॉफी हाडना पूण जेन्ना आमी जिखली म्हणटकूच गोंय फेडरेशनाचो सेक्रेटरी येयलो डेली सोन फ्लायटान आनी ज्या दिसा आमी आमगेले हें कोताले सेलिब्रेशन कोताले लिलान सेलिब्रेशन कोताले ते दीस सेक्रेटरी ती ट्रॉफी सगळ्या लोकां वची प्रेसा वची घेवन येयला तुमकां चलो आसतलें तुमी आले आज आयकूं येता की गोंया आनीक डुप्लिकेट ट्रॉफी इंटरकाशी येता जाल्यार हें फुटबॉल म्हाका कितें वता सर तुमकां हें रिकॉर्ड चर्चिल ब्रदर्स जे आय लीग जिखल्या ती हें रिकॉर्ड होल्डा गेलो आहा नॉट इन गोंयां होल्डा गेला होल्ड खबर म्हाका अमेरिका जावं इंग्लंड हांव आमी खंय गोंयकार आहा जिल्ल्याक वचून आनी गोंयकारां भायरी कोण आमगे बरें म्हाका बेजीम जायते म्हणून करी जायते म्हाका वालोर म्हणून आनी त्या दिसाक म्हाका दिसता लोक पळय जाल्लो फायनल दीस तितून लोक आनी हे टायमाचेर केन्ना फुटबॉला जालो ना पयलीं जातालो आनी त्या लोकांनी सगळ्यांनी चोयलो ट्रॉफी आमी जिखल्याय आनी ते ट्रॉफी हाडना म्हूण म्हणटच मागीर तेमी तेगे सेक्रेटरी धाडून डेलीसन ट्रॉफी हाडली पूण आज अकस्मात न्यूजाचेर येता की इंटरकाशी ट्रॉफी ते जिखल्या म्हणून कितकून ते It was a fraud. It's a company. ताका लागून तुमकां पयलें पुलिसाच्या मुगे पयलो पॉयंट म्हणटा ही ओरिजिनल ट्रॉफी आयली मुकोडे आहा तुमचो ज्युलरी ज्युलरी आतां जेन्ना हांव कितें म्हणटा जर तर ह्या ट्रॉफीचे कितें प्रॉब्लेम तर आसले जाल्यार सेक्रेटरी फेडरेशनाक येवन जसो आमी पार्टी कोताले जिल्ला हितून वॉटलान तितून सगळे प्रेस जाले सगळे आमी इतले सपोर्ट हाडले तितूच तांकां हाडून दिल्या आनी आतां अकस्मात दुसरी ट्रॉफी कितको जाता म्हणजे आय लीग 2 ट्रॉफी जाताय लुजार ते पाता विनर 2,000 पाताय जायना कितें करपा तें मागीर मुगो तो विचारा पूण हांव मुगेले इनात मुगेले सेकेंड चेडवाक एक चेडूं हें आनी हें सारकें फुटबॉला आमगेलें जाणा तेका धरून उलोवपा जाय टॉक पळय मागीर तें कितें आतां तेका दिवन तेंका घेवपा सोदता कितें करपा सोदता आतां चोया मरे तुजें हांवें मॅटर कोणा न्हू मॅटर कोर्टार कित्याक जिखले म्हणटकूच आमकां दिवपा जायना काय जाणा तुगे भाशेन कितें जाता तूं कितें जाता आमी तुमी जाय ना
तुगे भाशेन कितें जाता जिखिल्ल्यांक दिवपा न्ही तें हय बरें दुसरो पॉयंट आन्सर तूं बरें नंबर आसता न्हू 1 2 3 4 5 व्हडलो खंयचो 5 5 न्हू आतां 1 to 40 पॉयंटान तर गेलो जाय तो 40 पॉयंट मुको आहाय आनी 39 तेंगे आहाय कोण व्हडलो 40 व्हडलो जालो ना रे सगल्या कडेन आमी विनींग आहाय मरे सगल्या कडेन म्हणजे हुंयच्यान तूं कॅल्कुलेट केलें जाल्यार हांव विनर आहा प्लस द फर्स्ट टायम हिस्ट्रीन आतांच्या पऱ्यान पयलीं म्हणटा आमी देपो आमी सालोंकार आमी हेडे जाणा स्टेडियम वतालो त्या टायमाचेर आतां लोकां अशें करून फुटबॉल हे भाशेन जातात न्हू लोक आतां हात चडत रावता फुटबॉल खेळपाक पूण ते दिसाक जे दिसा आमी आनी पळयता कशें खेळटाय ते दिसा 10,000 मागीर लोक जाता आनी त्या लोकांक सगळ्यान चल मरे आमी जिखिल्ले सगळे खबर आहा आमी जिखले चेचलो अशें जाल्यार गोंयकारांची मनां मोडटली अशें दिसना तुका गोंयकारां मन मोळ्या आतां चल पयलो तेजेर बद्दल सालोकार खेळाय जाय तूं स्टेडियम पॅक जातालो टिकेट मेळाली आमी तेंपो खेळटा जाल्यार स्टेडियम पॅक जालो तेदो हांव फुटबॉल म्हणटा न्हू सारको स्ट्रेट डायरेक्ट फुटबॉल चलतालो हांव तें कितें चलयता तें खबर ना म्हाका आतां कोची खबर मेळ्ळा तुका कोचीक जे आमगे प्रोफेशनल कितें जालें तें मॅच फिक्सींग जालें आतां ही ट्रॉफी फिक्सींग जाता ते भाशेन ती मॅच फिक्सींग जालें आनी मॅच फिक्सींग जाल्यार तो आमचे भाशेन जालो फुटबॉल लाभार म्हूण तेणें तेका दोतोरी तेणें सगल्या भुरग्यांक सांगिलां कितको मॅच फिक्सींग जालें कित्याक म्हळ्यार फुटबॉल मुखार वयता तुका मरे आज हांव तुका ऑनेस्ट सांगता हांवें पळय पयस फुटबॉलाक घायला तो तरी मुगो राज हांवें दवरलो जाल्यार हांव एक 2 तरी 5 स्टार हॉटेल पावतालो हांवें मुगो एखादें बिजनस देखून दवरना मुगे एक सांग आमगे शॉक आमी फॅमिलीक जाता आमी हें धाकटें हें आमगे ना आमगे सारकें ब्लडांतून तें फुटबॉल गेल्लो आनी आमी इतलो फुटबॉलाक पयस घालून कितें फायदो जालो दिसता तुका आमकां आतां मुगे फुटबॉलाक पयस घालप कित्याक तेन्ना इंडिये पळय म्हणटा आख्खे हुंचेर तरी आमगे इंडिये तरी स्टेट गेलो जाय फुटबॉल रमता मनशाचेर तूं कलकत्ता वच महाराष्ट्र वच कर्नाटका वच केरला वच गोंय खंय वच फुटबॉल आमगे रमता पूण आज आमगेलो फुटबॉल वर्ल्ड कपाक क्वॉलिफाय जावपा वचना कारण कित्याक हे भाशेन तें फिक्सींग जाता आतां एक सेलेक्शन काडया न्हू सेलेक्शन काडटा आसतना फिक्सींग सेलेक्शन काडटा तें सारकें काडय आज तूं सेलेक्शन काडा एक बाबा गेल्यार गोंया कडेन गोंयचें सेलेक्शन काडलें गोंयाक ती पयली आनी ती खंयची गेम प्ले जाल्या फेडरेशन आहा गोंया कडेन ते गेमीक आमी 5, 10, 15 मारताले ते गेमीक पिड्या जाले पूण आज एक सेलेक्शन पासून काडाय तें तरी सारकें काडाय त्या प्लेयराक फुटबॉल मुखार वयता कितें मरे कितें पळयतलो फुटबॉल आय एम नॉट एनी आयडिया तें सांगतलें ट्रॉफी मागलेली पोती ना कितें मागताले ते पण तुमी विन जाले जाल्यार डुप्लिकेट ट्रॉफी तांकां कित्याक दिवपा पडली काय म्हणटा आतां म्हाका आयडिया मेळूं नये आतां कितें बाबा फुटबॉल ग्रावंडाचेर चलता हेडोन चलता काय पयशांचेर चलता तें म्हाका समजूंक काय मेळना रोलिंग ट्रॉफी आसता ती पूण हां रोलिंग ट्रॉफी आसता सगळं खंयची आय ISL रोलिंग न्हू आय ही ट्रॉफी आमकां आसता जिखून म्हणून दिताय आनी मागीर दुसरी कितें करता आनी ती वताचे मागीर पण तुमकां कोण एप्रोच बी जाल्ले कितें उलयला बी तुमचे कडेन कोण कांय ना कांय उलयनासतनाच ही आतां डुप्लिकेट ट्रॉफी दिता आतां हांव आयकोत न्हू काल पेपराचेर येयलें न्हू कितें काल येयलें पेपराचेर हय तेव्हा प्रेस केला ओरिजिनल ट्रॉफी हिंगा आयली गेची
आनी आमी कोण एप्रोच जालें ना बाबा ही ट्रॉफी तुगे वताय बताय कितें म्हणून कित्याक तांकां एप्रोच जावपाक ताका रायट ना न्हू आमी जिखलोय न्हू ट्रॉफी तुम्ही केपील बी जालो न्हू मॅटर कोटा मॅटर चलता पूण कोटा मॅटर चलता आसतना पासून आज डुप्लिकेट तें म्हणजे कित्याक कितकोन तें कोर्टाचो डिसिजन कांय ना कोर्ट आहा खंय हायकोर्टा तुम्ही त्या ऑथॉरिटी कडेन बी उलयतले आतां ही डुप्लिकेट त्या ऑथॉरिटी कडेन बी उलयतले आतां ही डुप्लिकेट ट्रॉफी दिता ताका लागून कोण जे तुमी कोणा कडेन उलयतले काय म्हणून उलोवपा हांव हाल प्रेसाक उलयता लोकांक उलयता म्हाका तांकां उलोवपा म्हाका कितें रे तेंगे तो सेक्रेटरी कितें जाता फेडरेशनाचो तुमचे जाल्ले मरे लिला आसून हांवें पार्टी कोताय तुमी आसले सगळे तुमी प्रेस जाल्ले मरे तुमी आसा दिसू ना आनी ट्रॉफी तुमी प्रेस जाले म्हणजे तूं लिला तूं बरे लिला तुमी आसले न्हू आमी लिला पार्टी केलो दिसू तेरूच तुमी आसले थिंगा आनी तुमची अजी तो सेक्रेटरी घेवन येवना रे ट्रॉफी ती ओडणार मागीर फिल्बा तुम्ही सुपर कपा बी कित्याक घेवन पार्टिसिपेट केलो ना आमी सुपर कप ना फुटबॉलाचें आमचो सुपर कप हांव वयतलो न्हू म्हाका ते प्लेयर सायन करपा जाय कित्याक आमच्यान बिस्तेली गेम घेवन वचपाक हांव केन्ना गेलो ना तुका खबर आमगे आज चॅलेंज म्हणटी चॅचलान केल्या आज फुटबॉलाक प्लेयरांक 9,000 पगार मेळ्ळे म्हणजे हायस्ट पगार म्हणजे निकलास देब्या गेलो निमा कडेन 9,000 घेवन गेलो एसो प्लेयर तेन्ना चॅचल ब्रदर्स आमी फुटबॉला येयले आनी आज लाखान प्लेयर हाडले पगार आनी आज फुटबॉल पळय आहा तो तरी आज हांव हरशीं सारके लोकां वचेर 10,000 लोक केन्ना जालो ना तेतून लोकां वचेर हांव ही ट्रॉफी जिखता आनी ट्रॉफी हाडना बस आनी ही ट्रॉफी आमी जिखल्याय म्हणून ओरिजिनली ट्रॉफी तेणी ग्रावंड हाडना तुका खबर आहा जे दिसा आमी पार्टी कोताले जिल्ला हॉटलांत हातून सगळे प्रेस जाले तो लोक आसलो तेंगेलो जनरल सेक्रेटरी जे फेडरेशनाचो घेवन ही ट्रॉफी गेली मरे सुटकेसीन घालून न्हू सुटकेसीन आनी आनी आमकां तेंक दिली मरे पूण एश कोन्न तरी हें तरी जाता जाल्यार फुटबॉला आनी मिनींग कितें आहा म्हाका सांगात तुमी कॉफी वाला पयस दिना ते आं कॉफी वाला पयस दिना घेवन पयशे धाटाय जाय म्हाका तांकां पयशे नाय हाय म्हाका कांय खबर ना फेडरेशन धाडले ना अजून तांकां पयशे नाय घडये आसतले आतां एक पाळी हे वर्सा जिखलो दुसऱ्या वर्सा मेळ्ळे पयशे तेंगे कितें चलत तें म्हाका खबर ना पूण पयलो तो धास मुन्सिपल जालो PRN धास मुन्सिपल जालो त्या जाणां तुगे ट्रॉफी बराबर पयशे धाडटालो इवन प्रफुल्ल पाटील पळय जालो त्या जाणां ट्रॉफी बराबर पयशे धाडटालो रोखडेच पूण आतां पयशे येयले नाय कित्या फुडें फेडरेशनाक पयशे आय नाय ती म्हाका खबर ना कांयच बिरमाणी ट्रॉफी हाडटा तेन्ना पयशे येताय by giving the trophy to Indraprastha. It is injustice to all our supporters here, to each and every one, and to each and every Indian footballer. Today, if you go to see, everyone is just making become a mockery of football. And the way things are going, and again they're going to give a trophy, again it is going to come up. Standard 2 has gone down on it. So I request AIFF to rectify the mistake. Don't go do another blunder, and wait till the court order comes. It's a big blunder. This is going to get people who are really running the team out of passion and love. Their whole love is going to move away from football if this continues. I know the whole corporate world is working against us because we are the only family-run club. We know what hardships we are going through to run this club, and that is not being liked by all these corporates, I guess. And that's why they are trying to push us away by using the federation. So I request, don't do another blunder. Make sure you do everything that our Indian football comes up. Yes. I am a very big supporter of Churchill Brothers and also the granddaughter of Churchill Ranama, and today I am disappointed that the AIFF is going to give a duplicate I-League trophy to Inter Kashi.
when the real one is still Churchill Brothers. We are not only taking away the trophy from us, but from all the players too. Then Award is just operative parts. Every time they ask us why the trophy is not given, the matter sub judice, and only once the final award comes, then there's a 30-day period to go to the Swiss tribunal. So that is the answer. So I don't know how the federation has given the trophy to Inter Kashi. Even if they had to give, they cannot take this trophy back as per CAS. And it will give you all the letter that was sent to AIFF and what came from CAS also now after this press is done. This is all I want to say. yeah.